सोम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सावटेच्या या भक्तीपणा वरवीं आमी तुझे कश्ट आनी मरण नियळचे वरवीं आमच्या सर्व संवच्या मिस्तेरांत रिगोवंक खुशी व्हरता। तुवें आमचे खातीर केलां तें सगळें आमच्या मतींत हाडून नियाळ करचे वरवीं आमी तुजो मोग चड गुंडायेन समजोवंक आमकां आदार दी। या भक्तीपणा वरवीं आमी आमच्या जिवितांतले कश्ट चड मोगान घेवंक आनी अशें देवाची खुशी आमच्या जिवितांत पाळूंक तूं आमकां बळ दी। या भक्तीपणांत तुजे संगी मेटा काडची आमी सदांच्या जिवितांत तुजे कुशे प्रकार जिविताची मेटा काडूंक आमकां कुडपेन बरो। मरी आमचे माये, तुवें सदांच देवाची खुशी पाळली आनी तूं सोम्याच्या संगातांत जिविताची वाट चल्ली। आतां कुर्सावटेच्या या भक्तीपणा वेळी आनी आमच्या आख्ख्या जिवितांत तूं आमकां सांगात दी। आमच्या जिवितांतले खुरीस मोगान घेवंक तूं आमकां शिकय। फरमान दितात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता आमी सोम्या जेजू क्रिस्ता। जेजू देवान आपले परचे खातीर धाडलेलो सोडवंदार। देवाची खुशी हे संवसारी करतल्या ताचेर सुदैव फुडाऱ्यांक कठीण दुस्मानकाय आसली, देखून तांणी ताचेर मरणाचे फरमान बसले। पिलातान हे फरमान बसोवन आपले हात धुले। इरा प्रार्थनेचेर अप्रलिमोन फरमान मारचे संवसारात चलूनच आसा। पेल्या विशीं समजून प्रयत्न करनासता सूख समजणी आपणावची, पेल्या विशीं फट प्रचार आनी ती हेरांक शिक्षा दिवची, हे सगळे हेरां विशीं एके रितीन मरणाचे फरमान वाचलेले बरे। पेल्याचे बरेपण वळखूंक ताचे बरें नांव सांबाळूंक हांवें प्रयत्न केला। सोम्या काकुलकामची कर। दुसरे दिसा जेजूच्या कांद्यार बरीच दितात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता। जेजूचेर येदोळस मरणाचेर फरमान वाचल्ले आसता, ते जारी करचे खातीर ताच्या कांद्यार बरीच दितात। अपराध्यांनी घेजय आसलो कुरीस निरापराधी जेजूच्या कांद्यार आसा। सुदैवामध्ये भोवच नालिसाय असो आनी आगमन असो करतली जेजू तो मोगान घेता। हे सगळे मनशाच्या सडवणे खातीर तो करता। सोम्याचो पाटलाव करूंक कुशी वर्तेल्यांनी आपणाकच इन्कार करूंक आसा आनी आपलो कुरीस वावून ताच्या फाटल्यान वचूंक आसा। जिवितांतले कुरीस मोगान घेवन दैरान फुडें समकोवंक जेजू आपयता। जेजूच्या देखीन म्हज्या जिवितान कुरीस घेता वा तो घेवंक लजेन तो सुकयता। सोम्या काकुलतामची कर। तिसरे तेसांव जेजू पयले फावटी पडटा आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता। कश्टांची वाट आनी जडायचो कुरीस जेजून पडशे करता। शिपायांनी क्रूरपणान दिल्ले जेलबदाचे मार आनी केल्ली निंदा ताचे कश्ट चडयता। जेजू आतां एकसोरो जाला। जेजू आपले कुर्साच्या वाटेर फुडें सुंकर आपल्या धैर्याक आनी दृढ मनाक लागून तो फुडें वचूंक शकतो। नांगराक हात दिवन फाटी पळयतले देवाच्या राजाक उपकार ना। सदांच जिवितांत कश्ट येताना म्हजें चिंतप कशें आसा। सोम्या काकुलतामची कर।
वाटेर तो आपल्या आवयक भेटता. आवय आनी पूत असले स्थितीर भेटचे खऱ्यान चिंतूंक आसा. पूण देवाचे कुशेक कथमान जाल्ल्या तांकां त्या देवाक लागीं सरून हो एक अवकाश जावंक पावता. मनशाकुळाचे सोडवणे उद्देशी हें गरजेचें आसलें. कोणी आवयक आमची समाज मानान लेखता तें पळय, तरी आपल्या भुरग्यांक लागून कश्टातल्यो कन भोगतल्यो आवयो खूब आसात. भुरग्यांक लागून आपलें खाडें शिंदलेलें बरी जावचें आसा. तसल्या सगळ्यांक मोरी वाट दाखयता आनी एक नमुन्यो कशी आसा. कठीण संदर्भ फूट करून मोरये बरी धैर्यान फुडें वचून मदें प्रयत्न आसा. सोम्या काकुतांचीकर Sirena Sosima Jesu Kuriso Omkuma करता. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येशू जेजू ख्रिस्त. पुरुषाचे फरमान मिळेल्या जेजू कलवारी करूयात कुरिसो ओमकसासा. वेदोडूस नित्राणी जाल्लो जेजू वाटेर मरत म्हणल्या भियान त्या वाटेन उतरल्या सिरेनाच्या सीमांक तो कुरिसो ओमक शिपायांनी बळ केले. ताणें तो चुकोवंक अवकाश नासलो तरी ते आपले भाग म्हणून ताणें लेखलें जायचे. जिविताचे कश्टच मनशाक कुरीस जातात. बेल्याच्या जिवितांत आधार आनी सांगात दिवंक क्रिस्ताच्या पटलावदारांक जबाबदारेचें आपोवणें आसा. आपलो कुरीस वळोवचो आनी बेल्याचो कुरीस वळोवंक आधार जावच्यात क्रिस्ती जिविताचो अर्थ आटापता. बेल्याचे कश्ट हाळू करूंक हांवें बरें म्हूण दाखयलां. सोम्या काकुळकांचीकर सोवेस दिसांक वेरोनिका आपल्या तुळ्यान जेजूचे मुखार बसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येशून्या जेजू क्रिस्ता. क्रुसाच्या वाटेर आसलेल्या क्रिस्ताच्या मुखामळ आज पितृपक्ष जाला. गांव रगत ताचेर आसा. पूण हें पळोवन वेरोनिका आपले देर एकठांय जेजूच्या मुखामळ आपल्या तुळ्यान बसता. खरें म्हणल्यार जेजूच देवाचें मुखामळ. ताचे थंय आमकां देव पळोवंक मेळटा. सांगातच आमच्या भोवती आसलेल्या हेरांचे मुखामळांत दीश लायतनाय आमी देवाक पळोवंक आनी ताका मेळोवंक सकाळचे. कठीण वावरांत कश्टान बुडलेल्यांचेर दीश लायतनाय आमकां देव दिसाचे. पेल्या ते सोम्याचे मुखामळ बांदूंक आमी सोदता. सोम्या काकुळकांचीकर जेजू दुसरे पोटी पडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येशून्या जेजू क्रिस्ता. जेजू तिसरे पोटी पडता म्हणटना तो जायते पोटी पडला आसतलो म्हूण आमी समजूंक जाय. लांब कश्टांचे पॉयंट आनी कुडींतलें बोड उणें जाल्लें जेजू पडलो तें खरें. पूण तो आपलें पॉयंट तितल्या रावे नासता फुडें चलता तें चड गरजेचें. तो आपलें मिसांव जाणा. आपलो शेवट ताच्या दोळ्या मुखार आसा. मनीसी जिवितांत वेगवेगळ्या संदर्भार पडटा तें खरें. पूण आशावाद जाय, धैर्यान फुडें समजूंक जाय तें आमकां जेजू आपल्या जिविताचे देखीन शिकयता. जिवितांतले चलवणेक लागून आमी फाटीं सरचे न्ही, पूण जिविताच्या शेवटाशी समकाचे. जिवितांत चलवणी येतना म्हजें चिंतप कशें आसता. सोम्या काकुतांचीकर जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता.
आमी तुका नमस्कार आनी प्रेरित करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता जेजू कुरीस पावून बेचे वाटेर आसलेल्यो जेरुसलेमच्यो स्त्रियो जेजूक पळोवन रडल्यो. तांतल्यो तऱ्यो ताचे तावन बरेपण जोडून घेतलेल्या पैकींतल्योय आसली. सगळ्यांक बरें करून गेलेल्यांक अशें वायट बगूंक मेळचें न्हय म्हूण तांकां बगलें जायचें. पूण जेजू आपूण कश्टा मदें आसतलो जावनी त्या स्त्रियांक बुजयता. रडा तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां पासत. वय जेजूक सदांच पेल्याचो हुस्को. पेल्याच्या कश्टांनी पावचें पेल्याक बुजोवचें हें मनशाक नवें वा परकी अशें दिसूंक फावना. हेरांनी आपणाशें बरें करतलीं जायचें म्हूण आशेवचें प्रासड पेल्याक बरेंपण करून तांकां पावून आमकां आज सुमी आपयतात. जिवितांत कश्टांतल्यांक वजन वावयतल्यांक हांव आदार दितां. सुम्या काकुळटांची कर. नवेच दिसा जेजू तिसरे पावटी पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. लांब आनी कश्टाचे वटेर जेजू निद्राणी सावन सेता. तो तवळ तवळ धरणेर शेवटल्लो जाता. सर्ग आनी संवसार आसो तो रायतरी आतां तो सत्तिवन चल्लो आसा. पूण तो व्हड मिसांव घेवन आयिल्लो आसा. ताणें कलवारीचे पैंग सोंपोवंक आसा आनी तें खावन ताणें सर्वांक बसवणी हाडचे खातीर मरणा जिवंतपणाची वाट धरूंक आसा. जशें जेजू तशें आमकांय जिवीत असो मुखेल शेवट देवाची खुशी पाळची. पूण कांय वेळा जिवितांतल्या कश्टांनी शेवटल्ली आसतना आमी निराशेन बुडलेली जावन फुडाराची दिश्ट सांडटा. दिश्ट सरकार कसलेली दवरूंक सोदता. जिवितांत मेळटात ते कश्ट हांव कशें घेता. सुम्या काकुळटांची कर. शिपायांनी तशेंच केलें. जेजूचे व्यक्तिगत ते वळखना जाले. 4 सुरकां मुखार ताका एक दाखोवणेचे वस्त करून ते फाटीं सरले ना. ह्या आयच्या काळारी मनशाक खूब मान दिनासतना आसचे. मनशाक पूण एक वस्त कशी वापरचे खूब वाडिल्ले आसा. मनशाक देवाचें मंदीर म्हणलें विसर ती एक खेळाची वस्तू कशी आसा. सर रितीच्या पोसलेपणाचे मूळ आज चिंतपान आसा ते आमी समजूंक जाय. मनशा जिवाचे बनबोल करून मनशा कुडीक मान दिवंक हांव सोदतां. सुम्या काकुळटांची कर. 11व्या दिसा जेजूक कुर्सार गिरायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कुर्सार गिरावन आपल्याचो जीव काडचो जेजूच्या काळाच्या कानुनाच्या प्रक्रियांपैकी एक. पूण अपराध आदार घातलेल्या जेजूक अपराधाच्या स्थानार दवरून ताच्या जिवाचेर धनीपण चलयिल्ले विशीं कितें म्हणूं नाका. आपणाक जीव दिवंक आयलेल्या सोम्याचो जीव काडून सगळी वेवस्था घुटमळ करता. देवाच्या कुशेक जेजू घाल जाता. जेजूक कुर्सार खिडायलो तेच रितीर मनीसी पेल्याक खिडायता कुर्सायता. बरें केल्ल्याक वायट फाटी दिवचें. पेल्याक धरुणाय दाखोवची आनी पेल्याक कश्ट दिवचे उर्वी संतोश भोगचो.
हें सगळें आमचे भोवती चलून आसा. पेड्याक बरें करचें मात्र न्ही, वायटाकय बरें फाटी दिवचें क्रिस्तांव आपोवणे. हांवूय पेड्यांक खेळायतां, तांची खेळकुलां करतां. सोम्या काकूळ तमचीकर सदैव मागता उपकार तशें काय म्हज्या कडच्यान कुर्सावयल्या जेजूचेर. 22 sessão, Jesus कुर्सार प्राण करता. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता हे सोम्या जेजू क्रिस्ता. जेजून कुर्सार प्राण करचो कच्च्या वरवीं आपलो आत्मो बापाक भेटून दिलो. येदोळ खुरीस निराशेचो नालिसायेचो गुर्त कसो असलो तरी या फुडा खुरीस भरवशाचो अभिमानाचो गुर्त. कित्याक तो खुरीस आतां तावन जिविताचो संकेत जेजूचेर बावार्थ दवरतल्यान अभिमानाचो गुर्त. या अशें जेजून कुर्सार प्राण केलो तरी खुरीसच साकडांक जिवीत दिवचे हातेर कसो जालो. जेजूचे कुर्सा मरण सगळ्या संवसाराक एक भोव व्हड भरवशाचे गणीत. जिवितांतले खुरीस वावून फुडें वेता मरणाक वेगचे संदर्भ असल्यारी त्या लैरान फूड करूंक जेजू आमकां आपयता. पेड्या खातीर आमच्या जिविताचो सॅक्रिफायस भेटयल्यार तांतूं लुकसाण ना, बदलाक तातूंत नव्या जिविताची खात्री आसा, पुनर्जीवनपणाचो भरवसो आसा. पेड्यां खातीर स्वताचो त्याग करूंक हांव तयार आसा. सोम्या काकूळ तमचीकर जेजूची खूप देवून मुरयेच्या उस्क्यार दितात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसू जेजू क्रिस्ता. कुर्सार मेल्ल्यो कुडी गितांक सुण्याक वा हेर मनजातीक खाण जायशें कुर्सार सोडची दस्तूर आसली. पूण अरिमथेयाचो जुजे आनी निकोदेमाच्या बऱ्या मनाक लागून तांणी घनान आनी मनान जेजूची कूड कुर्सावयली देंवयली आनी ती मुरयेच्या उस्क्यार दिली. एका वेळार भुरग्या जेजूक आपल्या उस्क्यार घेतली मुरी आतां वाडिल्ल्या आपल्या पुताची निर्जीव कूड उस्क्यार घेता. तुजे कुशे प्रकार जावं म्हणली तिची उतरां पाळून दाखोवंक ती फाटी सरली ना. आपल्या तरणाट्या भुरग्यांक अवघड आनी हेर कठीण त्रास भोगूंक मेळटना जायत्यो आवयो मुरये बरी भोव दूख भोगतात. तसल्या आवयांक आनी आमकां सगळ्यांक मुरी वाट दाखयता. देवाची खुशी वळखूंक ती शिकयता. दुखाचे कंत बेजारायचे संदर्भ हांव कशें घेता. सोम्या काकूळ तमचीकर जेजूक नेकी पितात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसू सोम्या जेजू क्रिस्ता. अरिमथेच्या फणान जेजूची कूड नेकी पिली. जेजूची संवसारी जिणी आनी काणी तितल्यार सोंपली. पूण ही अखेर एका नव्या जिविताची सुरवात जाली. ते आमकां चड भरवसो दिता. जेजू पुनर्जीवन जालो आनी आमकां सर्वांक नव्या जिविताची सुरवात जावंक पावलो. जेजून सगळ्या मनशा कुळाक देवाची राज उक्ती केली आनी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दिलो. जेजूच्या जीवनपणा लागून आमकां आमची मरण भियाचे कारण
नाही बदलाक बाकी बरो सो उदेसो करता हर मरण हर फोंड जीवनपणा सो उगडास हाडटा आमचे आदी बाबा लागीं गेलो तो जेजू आमकां थंय व्हरतलो म्हूण ताणें बसयला तसो उगडास हाडटा पुनर्जीवनपणान वेशी म्हाका कितलो भरवसो आसा सुम्याका गोड तांची कर तुवें सल्लेली सच्ची वाट दियाडून तुज्या भाशणांत आमी वांटो घेतलो तुवें सोंसलेले कश्ट इतले तितले न्हय तुजें धैर्य व्हरते सदांच्या आमच्या जिवितांत आमकां येता ते कश्ट धैर्यान आनी मोगान फूट करूंक आमकां तुज्या कृपेचो आदार दी आमचे भोवती जायतो लोक आपल्या दिसपट्ट्या जिविताच्या कुर्सापदा पडलेली आसात ते समजून तांच्या गरजांक पावोवंक आमचे ते बरें मोल रस अशें एकामेकाच्या जिवितांत आमी आदार आनी सांगात दिवचे वरवीं शेवटी तुज्या राजांत फोवंक आमकां वाट दवरी तूं बापा आनी पवित्र आत्म्या सवेची येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन बाप सगळ्याच्या इराद्या पासून आमचे बापाचो विचार तुजें नांव बरीत जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी जगत जाता तशी संवसारांत नमान बरें गप्पेल बरले सोबी तुजे संगता स्त्रियां भितर दोन सोबी आनी सदैवी फळ तुज्या खुशीचे